आयज बेबी शावर मेकओवर आसा म्हणलेलें आसा की टेक अपॉर्च्युनिटी वेन इट्स कम कित्याक ओके आनी लोकेशन खूब जाणांनी म्हाका न्हू इवन जालें अशें की मेकअप हाफूच जाल्लो फिनिशींग कापड न्हेसयता आनी हेअर लास्ट करता कित्याक फ्लोरल ज्वेलरी खरेंच मेकअपय बरें जाला न्हेसप. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, व्हेरी गुड मॉर्निंग. सो हांव सकाळचें आतां शॉपार येयलें आनी एक जाले 2-3 दीस. सो फर्स्ट डे तुमी पळयला आसतलो सगळें आमी क्लिनींग प्रोसिजर मागीर गिफ्ट ओपन केलें. थँक्यू सो मच फॉर युअर रिस्पॉन्स. तुमी इतले इंट्रस्टान पळयता आनी म्हाका सगळ्यांचे कमेंट हांवें वाचला बट रिप्लाय दिवंक ना. सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा हांव. रिप्लाय दितलें तुमकां पर्सनली, मातसो टायम म्हणल्यार ह्या दिसांनी मातशें हितूनच उरलें हांव. रिप्लाय दितलें अरावंड 150 मोर दॅन 150 कमेंट्स आहा म्हाका. सगळे कॉंग्रॅच्युलेशन्स आहा. थँक्यू सो मच. तुमचें एक कॉंग्रॅच्युलेशन टायप करून धाडप म्हणल्यार इट मिन्स अ लॉट. कित्याक तो टायम काडचो पडटा, तें मन येवचें पडटा, तशें अटॅचमेंट आसचें पडटा, कोणा खातीर तशें बरें म्हणल्यार पॉजिटिविटी फीडबॅक दिवपाचें मनान आसचें पडटा. सो दीस इज अ ग्रेट थिंग. इल्लेशे कॉंग्रॅच्युलेशन्स अशें ना, तें म्हाज्या खातीर खूब व्हडलें आसा. सो जितले जाणांनी म्हाका पळय बरे बरे विशीस धाडला, कॉंग्रॅट्स केला न्हू, थँक्यू सो मच फ्रॉम बॉटम ऑफ माय हार्ट. खरेंच तुमचे हांव खूब आभारी आसा. सो फ्रेंड्स, आतां हांव शॉपार म्हणल्यार आतां 2-3 दीसच जाल्या बारीक बारीक काम जाता, जशें की थ्रेडींग, मागीर हेअर ट्रिमींग, हेअर कट, मागीर हेअर कलर म्हणल्यार डाय बीन घालपाक येता. सो तें आतां सद्या स्लो आसतलें. म्हाका तशी कांयच घाई ना. तुमच्या बरे ब्लेसिंग्सान बरो दीस येयलो म्हज्या लायफान. म्हजें एक आशिल्लें वीश कशें तें जालें, पूण हांव तें करपाक कित्याक वचनासलें, कित्याक हांव मेकअप आर्टिस्ट आनी म्हजें वचप जातालें म्हणून हांव तितलें सामकें सोदीत रावनासलें की अशें पार्लर सोदतलें, प्लेस सोदतलें. बट हें म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी येयली आनी हें म्हणलेलें आसा की टेक अपॉर्च्युनिटी वेन इट्स कम. कित्याक ऑपॉर्च्युनिटी म्हळ्यार अशे चान्सीस परत परत येयना लायफान. सो आपल्याक एकदां क्वीक डिसिजनूय घेवचें पडटा. सो अशें येयलें, क्वीक डिसिजन घेतलें, एप्लिकेशन घातलें, लकिली म्हाका मेळ्ळें बीन. सो अशें जालें आनी जालें हें. सो थँक्यू तुमकां वन्स अगेन. आनी आतां अशी बारीक बारीक कामां. आनी आतां कितें जालां, जुलय चल्ला. जुलयान कितें आसा, आमचो मेकअपाचोय बिजनस कमी आसता, कित्याक आमची हिंदूची चड लग्नाय जायना, क्रिस्टियन वेडिंग्सय आतां चड जायना. मागीर ऑगस्टाच्यान बीन मागीर स्टार्ट जाता, ऑगस्ट सप्टेंबराच्यान सारकी स्टार्ट जाता. आसता खंय चुकून, बट तितली आसना. तर जुनान सुद्दां लग्नां जालीं. आतां हिंदूची लग्नां तर आतां जायना, आतां बद्द दिवाळी जावन जातली. सो आतां चल्ल्या सद्या बेबी शावर आनी बर्थडे मेकअप्स. थोडे बर्थडेज बीन आसा कोणाचे, ते हांवें अशें आशिल्ले ते केले. आनी बेबी शावर तर खूब आसा ह्या म्हयन्याक, भरपूर बेबी शावर जाले. ह्या विडियोनी तुमकां एक बेबी शावर मेकओवर दिसतलो. काल पयर केन्ना गेल्लें हांव, सो तो दिसतलो तुमकां. आनी हांव गेलें म्हणटकर मागीर शॉपाचें मातशें आतां म्हळ्यार ते टायम हांव आसना अशें जाता. सो 2-3 वरां बीन अशें जर बुकींग आसा जाल्यार आनी मागीर आसतलें हांव. बट आफ्टर सिजन म्हाका चिंतचें पडटलें की कशें कितें करपाचें. सो मागीर हांव पळयतलें. प्रिपेर तकलेन धरून आसा. आनी म्हाका कोर्सिसा खातीर क्वेरीज भरपूर येयल्या. पयसल्या भुरगीं, तांकां येवपाकय हांगा त्रास. सो तरी पळोवया कशें जाता तें. हांवें सगळी तांकां डिटेल्स दिल्या. येयली जाल्यार हांगा एक्चुली हांगा बसींचोय मातसो प्रॉब्लम आसा, टायमाचेर आसा बसी. बायक घेवन येता जाल्यार लागींच्यान बरें आसा. स्टील कशें जाता तशें पळोवपाचें. आनी तुमकां कितें सांगपाचें आसलें, कमेंट सांगलें, कित्याक हांव चिंतून दवरतां, म्हाका सांगपाचें आसा तें कितें कितें. ओके आनी लोकेशन खूब जाणांनी म्हाका न्हू इवन वॉट्सॅप मॅसेजीस, कॉल सुद्दां केले, कॉंग्रॅच्युलेट केलें आनी लोकेशन विचारलें. सो लोकेशन हें आसा नेवरा पंचायत. थोड्यांक नेवरा खंय तें खबर ना, खबर आसचें ना, कित्याक भितर एक विलेज. सो पेंजीम टू मारगांव वयता आमी वाट. बांबोळे गोवा वेल्ला काडलें म्हळ्यार पणजेच्यान जर येता जाल्यार बांबोळे गोवा वेल्ला काडून पिलार जंक्शन आसा, पिलार सेमिनरी आसा, पिलार स्कूल्स आसा, कॉलेजीस आसा. ओके. सो पिलार तो भितर रोड गेला जो ओल्ड गोवा पावता, त्या रोडान भितर सरलें म्हणटकर एक 3 किलोमिटर काडून नेवरा विलेज आसा. मदीं आनी खूब आसा, धाकटें नेवरा, मागीर वडाबाट, अशें बारीक बारीक
प्लेस आसा बट फूल ते मेन म्हणटा ते नेवरा. सो नेवरा आसा आनी मागीर फुडें मंडूर जंक्शन आसा. सो नेवरा आसा सारकें नेवरा पंचायती कडेन रोडा सायडीकूच आसा ही प्लेस. रोडा वयल्यान सुद्दां दिसता शॉप. सो हें नेवरा आसा. आनी मडगांवच्यान येता जाल्यार मागीर अगेन तुमकां कुट्टाळे ब्रीज काडलो, आगासायम काडले. कुट्टाळे ब्रीज म्हळ्यार तो आतां ब्रिजीस जाल्या न्हू, ब्रीज सारको ब्रिजा वयल्यान गेल्यार सारकी बांबोळे पावतली. ताका लागून कुट्टाळे ब्रीज म्हळ्यार कुट्टाळे पूल काडून मागीर लेफ्टाक न्हू सकयल देंवता रोड, तो आक्षी पावता. त्या रोडान आक्षी भितर सरपाचें आनी मागीर आक्षी काडून रोखडे परत पिलार मेळटा. सो अगेन द सेम थिंग. सो हें म्हाका सांगपाचें लोकेशन खूब जाणांनी विचारलां म्हणून. ओके. आनी तो बेबी शावर जाल्लो तो वेर्णा, आनी वेर्णा गेल्लें हांव. सो डायरेक्ट तुमकां आतां थंय दिसतलें. म्हणजे वेर्णा ते क्लायंट आशिल्ले, तेजो मेकओवर केलो, हेअर कर्ल्स केले, सोडले ताका जाय तशें, आनी नवारी ड्रेप केली. म्हणजे फ्लोरल ज्वेलरी सगळें रेडी करून मागीर ते केलें. तेजोय तुमकां फूल लूक दिसतलो. तर फ्रेंड्स एन्जॉय करात तो व्हिडिओ. सो फ्रेंड्स हांव पावलें म्हज्या क्लायंटागेर. ही प्लेस आसा वेर्णा. सो आयज बेबी शावर मेकओवर आसा, रेडी आसा क्लायंट, आनी हांवेंनी सगळी तयारी केल्या. आनी हें कापड सो व्हायट विथ पिंक कॉम्बिनेशन बरें आसा. फ्रेंड्स जालें अशें की मेकअप हाफूच जाल्लो, पूण म्हाज्या क्लायंटाचें कितें आसा थंय पयलीं तें पान बी दाखोवचें पडटा अशें कितें आसा. ताका आपोवन व्हेलें आनी बेज केला हांवें. बेज करतालें, पिंजर बी लावची पडटा मदीं. फ्रेंड्स म्हाज्या क्लायंटाचो मेकअप जालो कंप्लीट, फक्त लिपस्टीक बी उरला. आनी हेअर हांवें हाफूच घातल्या कर्ल्स, आनी ते जेवनासले. पानां बीन आतां काडलेलीं न्हू, सो ताका हांवें जेवपाक धाडलें. ऑलरेडी 2 जालीं. ते आसूं म्हणटाले, बट ना, ताका टॅबलेट घेवंक जाय म्हणून हांवें ताका चल म्हटलें. ते येतले जेवन मागीर ताका मेकअप फिनिशींग कापड न्हेसयता आनी हेअर लास्ट करता. कित्याक फ्लोरल ज्वेलरी आजून पावना, आनी हेअर करतना फ्लोरल ज्वेलरी जाय, कित्याक भांगतिळो लावचो आसता. पळोवपाक जाय ते अकॉर्डिंगली मागीर ते हेअर कशें लावपाचें पळोवंक जाय. सो चलात मातशें हांवूय हांगा 5 मिनटां बसता, दाखयता मागीर तुमकां. सो फ्रेंड्स खूब टायम जाला, बट ताका मदीं मदीं वयचेंय पडटा. कितें कितें डिलिव्हरी येता आनी फुलां येयल्या ती दाखयली तुमकां आतां. आनी हांव नको 3 रेडी जावंक जाय आसलें, 3:30 लास्ट टायम. सो फ्रेंड्स कंप्लीट जालो वैशालीचो मेकओवर. रेडी जालें जाल्यार 10 मिनटान वयता ते भायर सरला. फूल लूक तुमकां दिसतलो. हो वैशाली कसो दिसलो तुका? म्हाका खूब आवडलो. बरो जाला. खरें सांगा, बेश्टें सांगनाका बी. खरेंच मेकअपय बरें जाला, न्हेसप, केस उगोवप सगळें बरें जालां. कम्फर्टेबल आमकां. हय हय. थँक्यू. हां वेलकम. ओके. सो वैशाली हांगा वेर्णा कुडकाचे म्हणटकर मागीर आमी आनी वळखी आमच्यो भायर येयल्यो. सो ते भजनाक बीन अभंग म्हणटा आनी आमचोय ग्रूप असलो, अपर्णा बी आसले तितून, तेजी भयणी बीन आसा. सो आमी एकदां ते पळयला, ताका लागून ताका पयला अशें दिसलें म्हाका. मागीर कळ्ळें. चला तर फ्रेंड्स व्हिडिओ हांगाच एंड करता. वैशाली भायर जातले. मेळया आमी फुडल्या व्हिडिओन. तितले म्हणसर बाय.